नमस्कार आणि येवकार. खूप दिसांनी हांव तुमच्या फुड्यान येयला. मेन करून जे आमचे रेव्होल्युशनरी आशिल्ले तांकां खूप क्वेश्चन्स आशिल्ले की कितें तरी जातलें. तांकां खुबशे कॉल येताले, घेवपा मेळनाशिल्ले कॉल, कित्याक आमची परिस्थिती तशी नाशिल्ली की एक्सप्लेन करपा लागून. हें पॉलिटिक्स करपा आमी केन्ना येवनाशिल्ले. आमी जे ऑपोजिशन आसा, जे आमचे गोंयचे निसंतान करता, तेंचे लागून हे पॉलिटिकल रेव्होल्युशन आमी सुरवात केल्लें. पूण आयज जेन्ना कळ्ळें की आमचोच जो आसा, आमचोच मेन, तेजें नांवूय हांव डायरेक्ट घेता, विरेश बोरकर, हो गद्दारीपणां केल्ली आसा हेणें. आनी हे लेवलाक गद्दारीपणां केल्ले आसा की आमकां कळपाक सुद्दां दिवना. काल पयर तेणें आमचे व्हॉट्सएप ग्रुप, जे तुमकां सगळ्यांक कनेक्ट आशिल्ले आमच्या भुरग्यांक, तितूंच्यान आमकां काडून उडयल्या. तो काडून आदित्या कडेन दिला. आमचो जीमेल आसा, मेन ऑफिशियल जीमेल म्हणटा हांव, जेचे थ्रू बँक अकाउंट लिंक आसा, बाकीचे सगळे कितें कितें आसा तितके पेजीस लिंक आसा, हे तेणें काल रातचो हॅक केला. मागीर आमचो फेसबूक, जो जीपी, तुमी प्रत्येक जे वचून ग्रामसभा गाजयल्यो, तो तेंच्यांनी हॅक केल्लो आसा. आमचो एफबी, ऑफिशियल एफबी अकाउंट, तो ट्राय केला हॅक करपाक. आनी काल जेन्ना जीमेल हॅक केलो तेन्ना आमचो युट्यूबूय तेंच्यांनी हॅक करून घेतलेलो आसा. हे सगळे विरेश आपले स्वार्था लागून करता. हे मनशाक कसो घडयला ते प्रत्येकाने पळयला. जेन्ना मनोज तेका सगळे बसून सांगतालो तेन्ना हो फक्त मान हालयतालो. हेका प्रत्येक असेंब्लीन बरोवन दिवचे पडटाले, ते कोंकणीन, लँग्वेज चेंज करून कोंकणीन बरोवन दिवचे पडटाले. अजय आनी मनोज, हांव चड करूना तें, हांव बेश्टेच क्लेम करना खंयचेच. रातचे 2-2 पर्यंत थंय आसताले. आनी जेन्ना मनोज हे रेव्होल्युशन, जेन्ना इंटरनल पॉलिटिक्स हे लेवलाक पावले, तेन्ना जेन्ना सोडून गेलो तेन्ना हेका कांयच पडलेलें नाशिल्लें. बाकीचे लोक रडोन, जाणटे भुरगे रडोन व्हिडिओ काडून रडोन आमकां कॉल करताले. पूण विरेश जेन्ना आमी पळयलो, तो विरेश, हो पयलींचो विरेश जो आमी पळयतालो, भुरगेपणाचो चड्डी घालून भोंवतालो, तो विरेश नाशिल्लो. हो विरेश वेगळो आशिल्लो. विरेश ओगी रावलो आनी आपूण ओगी रावता, आपलो स्वभाव ओगी म्हणटा. पूण तो ओगी रावतना बाकीचे तेजे स्टाफ आशिल्ले, जावं तेजे जे गद्दार आशिल्ले सगळे, हांव गद्दार तेंका इतक्याच लागून म्हणटा कित्याक हेंकां सगळ्यांक काडपाक विरेशूय आशिल्लो. विरेश फक्त एमएलए न्ही, विरेश एक फाउंडर आनी सीईसीचो मेंबर. आणि हे सीईसीन जेन्ना डिसिजन घेताले ते आउट ऑफ 21 विरेशूय सीईसीचो एक इम्पॉर्टंट घटक आसतालो. आमचे 4 जाणां भितर विरेशूय थंय मदीं वयर स्टेजीर बसलेलो आसतालो खुर्चेर. जेन्ना हेंकां सगळ्यांक काडले तेन्ना विरेश काय उलयलो ना. डेगली जो आयज घालता कितें कितें, मनोजाचे अगेन्स्ट घालता, जावं आनी कोणाचे आवयचेर, जावं मनोजाचो बंगले, हे ते घालता. तो डेगली जेन्ना ताका सांगलें तूं ऑलरेडी कंटेस्ट केला, तूं थोडे भुरग्यांक हाड, 5-6 भुरगे जाण दाखय तुजे आनी मागीर कंटेस्ट कर. तशें जेन्ना ताका सीईसीन सांगलें तेन्ना हो आपूण पार्टी सोडपाच्यो आनी इंडिपेंडंट रावपाच्यो गजाली करतालो. मनिला शिरोडकर तर सामके खुत्ताले भितर, ते आपले टिकेट दिना म्हणून. आनी आयज असले जे आसा ते तेजे बरोबर आसा विरेशा वांगडा. प्रशांत पागी, जेन्ना आमी तेजे कडेन गेले तेका तेणें सांगलें आपल्या फॅमिलीक टायम दिवपा जाय म्हणून. अशे कितकेशेच जाण आयज जे दिसता ते येता फक्त विरेशा वांगडा. फक्त जेंकां सेल्फीश इंट्रस्ट आहा, ते सेल्फीश कारणां लागून आयज आशिल्ले तेच आयज विरेशा वांगडा आसा. हे तुमी मुद्दम नोट करचें. तो मिडियान बसता आनी आपूण प्रयत्न करता तेन्नाचे हेन्नाचे कॉन्स्टिट्यूशन ह्यो गजाली उलयता. कॉन्स्टिट्यूशन करीत आसता एवरी टायम. टफ क्वेश्चन विचारपा लागून हो व्हिडिओ मिडियानूय पोवचे, कित्याक आमी लास्ट बरे रावले, तेजेर ट्रस्ट दवरलो, तो येतलो करून. आफ्टर तेका हेजे धाडले आसतना सीईसीचे मिटींग तो सदांच अटेंड करनासलो. 70 दिसांनी जेन्ना तो भितर येयलो, जेन्ना तो त्या हॉलान आमच्या ऑफिसान बसलो, तेन्ना येतनाच एक प्रोटेस्ट लेटर घेवन येयलो आनी आउट ऑफ प्रोटेस्ट आमी तो बसता म्हणटा. तेका आमी समजयलें, बोवाळ मारपाक लागलो. अजयाची मिस्टेक केली खूब जाणांनी, कित्याक थोडे मिडिया आसा तेणे पोसून दवरलेले, हेंच्यांनीच आयज तेका एक वेळ फुलोवन दवरलो आसतलो की कशी पार्टी घेवपाची, कशी हे केली. आनी हो ही चोरी
हो करीत आसा. अजयाचो बारीक क्लिप काढून दाखयलो, पूण तेच्या पयलीं विरेश 4 फावटी आपूण वयता वयता करून उठला थंयचो. आणि ही सीईसी मिटींग अशा टायमार जाताली जे टायमार मनोज जेणे आमकां सगळ्यांक घडयला, प्रत्येक रेव्होल्युशनरी आयज 100 ऑफ रेव्होल्युशनरी येदो व्हडलो लिडर आयज गोंयांत जाल्लो ना. जर कोणें जाला जाल्यार कोणी कितें करता जाल्यार ताणें क्लेम करचें. इतके ग्रासरूट लोअर मिडल क्लास फॅमिलीचे भुरगे आयज फुडें हाडून लिडरशीप दिवन एक पार्टी उबी करून 10% वोट शेअर हाडून एक MLA निवडून हाडून जेणे ही करामत केला तो मनोज बरोबर. आणि हेच लिडरान हेच मनोज बरोबान आपलो स्वार्थ सायडीक धरून आयज विरेशाक MLA पर्यंत व्हेलो, ताका गायड केलो. इतकेच न्हू, खूब जाणांक दिसता आसतलें युती करताले, आमचेरूय प्रेशर आशिल्लो. जेन्ना युतीची बोलणी चालू आशिल्ली तेन्ना विरेशूय आसतालो बरोबर. आणि ZP टायमार युती इतकेच लागून तोडली की सांताक्रूज सीट जे सांतांद्रेन येताले, सांतांद्रे ताका पडटाले, सांतांद्रे आनी तो मिक्स आसता ZP टायमार. सांताक्रूज सीट जेन्ना आमकां दिना म्हणलें तेन्ना युती तोडल्या. तेव्हा बी विरेशाली सीट, आमचे MLAची सीट आमी कशी सोडटले काय म्हणून. हे जालो टीप ऑफ द आयस म्हणटा तसो. पूण हेच्या पयलीं तुमी आयज सुद्धा विरेशाक पळया, जेन्ना मनोज ताका गायड करना तेन्ना तो मिडिया कडेन कितें उलयता, तो प्रेस सादी ताका घेवपाक कळना, तो भाशणां दिता खंयच्या खंय उलयता. आणि हेच तुमी सगळ्यांक नोट करपा जाय. पूण तो एक उतरान म्हणना की आपुल्यान मनोजाक कॉल केल्लो. काल सुद्धा एक इंटरव्यू जालो तेजे. ब्लेम करप फक्त ऑफिस बेरर करून. पूण आयज जेन्ना खरी गरज आशिल्ली तेन्ना एक कॉल करपाची, ती कॉल सोड. जेन्ना आमी सांगले की आमी रेडी आसा म्हणून मेळपाक, हांव स्वताक रेडी आसा, आमी तिगांनी पयलीं आशिल्ले आमी, हांव स्वताक रेडी आसा. तांकां एक वेळ वायट दिसतलें म्हणलें सीईसीचे, कित्याक तेंच्यांनी आमचे पेक्षा चड काम केलां. हांव रेडी आसा, मनोजाक मेळया, वचया तेंगेर. पूण एक उतरान तो थंय उतर काडनाशिल्लो. आनी तो व्हिडिओ सगळो रिकॉर्डेड आसा, विरेशू जाणा. कित्याक पयलींच ते नाचपा लागले. थोडे मेंबर जे तेच्या वांगडा 2 जाण आशिल्ले तितूंतलो एकटो प्रेमानंद गावडे म्हणून, तेणें आमचो मिनिट्स बूक पिनपाक काडलो. म्हणून आमी तेन्नाच्यान तो व्हिडिओ चालू दवरलेलो थंय, जो सीईसीची मिटींग आशिल्ली ते. आनी हे सगळे व्हिडिओ एविडंट आसा. ताका विचारलें मिटींग कशी घेतली काय म्हणून. काल जेन्ना ताका प्रत्येक वेळ क्वेश्चन केला, आतां तो म्हणटा आपूण आशिल्लो म्हणून. ते टायमार तो सांगतालो की आपूण ते कांय सांगपाक शकना म्हणून. हे मिटिंगेचो फुल देवाचे कृपेन, जे देवाक आमी युनिवर्सल पावर आनी युनिवर्सलाचेर विश्वास धरून जे फुडें येयल्ले, ते युनिवर्सलान तो व्हिडिओ ऑडिओ जेन्ना तो मडगांव मिटींग जाल्ली एंटी पार्टी कशी स्नॅच करपाची, कशें हे करपाचो बारीक क्लिप आमी आवटूय केल्लो 2.5 मिनटाचो. ते मिटिंगेक स्वता विरेश आशिल्लो. खंयचेच ऑफिस बेरर तेणें सांगूना. हेच्या पयलीं ताका सांगलेलें की वचून तूं 39A मुवमेंट गांवान भोंव, जसो पयलीं मनोज भोंवल्लो तसो गांवान भोंव आनी 39A लोकांक दाखय. प्रोजेक्टर आसा आमचे कडेन, सगळे आसा ते दाखय. तेन्ना तो केन्नाच सावथान भोंवना. तेजे कडेन आनी म्हाजे कडेन सावथाचो हे आशिल्लो, पूण तो केन्नाच तेन्ना भोंवना. पूण तो मिटींग घेवपाक थंय गेलो आनी सांगता की आमी पार्टी बंद करपाची गजाली केल्ल्यो म्हणून. तेजे 4 जाणांनी प्रेस घेतली तेन्नाय तुमकां कळटलें, तुमी प्रेस भावन तांकां कशें उजरावन काडले ते. ही फोटिंगपणां ही चालूच आसा. प्रत्येक दिसा येयल्ले दिसा तो फोटिंग उलयता. हो व्हिडिओ इतकेच लावन काडटा कित्याक आमी मिस्टेक केली. आमी तेजे एक भुरग्या समान ताका हे केलो. आपलो भुरगो मनोज एव्हरी टायम जेन्ना खंय बसतालो तेन्ना तो सांगतालो आपलो आमदार एकटो आसा म्हणून समजू नाका, तो म्हाजो आमदार म्हणून, म्हाजो पूत कसो म्हणून. ताका आपूण ताका आसतलो म्हणून तेजे बरोबर. एकूय दीस विरेशान केन्ना नांव घेवना. गोमंतक सारको चॅनल एव्हरी डे अगेन्स्ट घालतालो, बंगलो हें तें सगळें घाली, पूण विरेशान केन्ना डिफेंड करूना. मनोज एव्हरी टायम डिफेंड करीत उरलो, लास्ट बरें डिफेंड करीत उरलो. आनी जेन्ना ताका काडुया म्हणून हांवें उलयलो की हितूनच्यान ताका काडुया कित्याक आमची पेजी हॅक जावपाक सोदता म्हणून. ती परत एकदां मनोज खबर ना कित्याक लागून ताका लास्ट बरें दिसतालें. म्हाकाय दिसतालें खूब फावट, कित्याक आमी बेगीन गिव अप करना, त्या लागून येदी व्हडली पार्टी ऑर्गनायझेशन येदें व्हडलें बिल्ड केलें. ताका काडुया म्हणून सांगलेलें तेन्ना तेणें काडपाक दिलो ना. जावं तो आमच्या व्हॉट्सएप ग्रुपांचेर आसूं, जावं तो आमचो युट्यूब फेसबुकाचेर आसूं. पूण हेणें काल पयर हेंच्यांनी हे सगळे आमकां एडमीन जे ऑफिस बेरर उलयता, ते ऑफिस बेरर जे स्वता हांव एज अ फावंडर आमी हे कश्टान घामा कश्टान हे सगळे उबे केल्ले.
हे जे उभे केल्ले ते बेश्टी करनाशिल्लो, एक आयडिया आशिल्ली भितर, कित्याक आयज गांवांत लोक उलयतलो म्हणून, जीपी सारको हितूनच्यान, आरजी सारकी हितूनच्यान. फाल्यां सकाळी आमकां मिडियाक कितें दिवपाक जावं तांकां एडव्हर्टिजमेंट दिवपाक हे चालू आसता सगळे कडेन. हे तुमकां भितरले सगळे डिटेल नाका, पूण लोकांक जे नॉय पळयता तांकां कळपाक जाय. हे जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना आमी सडनली वायप आवट जाता, ते हेजे रिजन. पूण आमी ह्यो सगळे चॅनल्स आनी हे ते लागून केल्ले. आनी आयज तेणें आमकां सडनली काडून उडयला. हो विरेश हे लायकीचो जातलो अशें कोणें चिंतनाशिल्लें, कित्याक खंयचीय पॉलिटिकल पार्टी जावं खंयचें ऑर्गनायझेशन जावं तो क्लब जावं कितें जावं तेका 20-25 वर्सां उरता हे जाता कोणी जर फुटपाक आनी हेका. हेणे 4 वर्सां 6 म्हयने इलेक्शन आसतना दाखयलें कितें करपाक शकता तो आपूण. आनी हे 6 म्हयने उरतना तेणें असो इम्पॅक्ट केला की आमकां तितूनच्यान भायर सरप म्हणल्यार खूब डिफिकल्ट. आनी तेजे तो आयज फायदो घेता. आयज तो पुरेपूर फायदो घेता. एक घडयल्लो मनीस जेन्ना पार्टी सोडून वयता, आपूण सगळो त्याग करता, पॉलिटिकल बाकीचे सगळी हितूनच्यान जेन्ना वयता, तेन्नाय ताका कांय पडलेलें नाशिल्लें. तांकां जो तेजो जुलियस हो कांय न्ही भितर. हेच्या पयलींच्यान विरेशाले 3 वर्सां पयलींच्यान थोड्यो गजाली चालू आशिल्ल्यो, पूण आमी तशें वदो म्हणलें तशें आमी इग्नोर करीत रावले. कित्याक हो फाल्यां सुदारतलो, भुरगेपण आसा, हेपण आसा, भुरगेपण आसा करून इग्नोर करीत रावले. प्रेसकॉन सारखे प्रोजेक्ट थंय येताले, तेजेर आमी ताका इंटरनली जेन्ना आमी मेळटाले 4 जाणां तेन्ना ताका सांगताले, पूण ते इग्नोर करीत रावलो. आमचोच आमदार, वोट आनी दात आमचेच अशें दवरून आमी ते ओगी रावले. पण हे लेवलाक पावतलो अशें केन्ना चिंतूना. म्हणून आयज हो व्हिडियोय काडपाक पडलो मनोजाची आईचो, जिणे आमकां एक मनोजा फाटल्यान एक कोण आमी जर म्हणटा, जर जिजाऊ जर कोण आसतली जाल्यार आई आसतली. कित्याक सदांच सांगप फुडें सरात म्हणून, कांय ना, भिवू नाका, कोणाक भिवू नाका म्हणून. ती भिताली, ती एवरी टायम भिताली. म्हणल्यार तिचे एकदां खंय भायर सरले जाल्यार 10 कॉल आसताले कोणी कितें करीत, पूण ती सांगताली तुमी फुडें सरात. तिणे आमी जेन्ना बिचोले रावताले तेन्ना स्वताच्या हातीन वाडला आमकां सगळ्यांक. स्वताच्या हातीन आमकां अशें कुडके करून दिल्या. म्हणल्यार आमी तेजे भुरगे कशे. म्हाजी आवय जेन्ना विरेश बसलेलो आनी हांव पुणे 5 दीस आशिल्लो, अक्षरशः रडटाली. रडत तिका मागीर ते दिसा घेवन गेलो हांव थंय. आमी खंयच्याच फोटवाक आनी हेका थंय रावना, तेज्या वांगडा खंबीरपणे रावले. आनी ताका हेंवूय सांगलां, जर तर हांव सीएमाचेर जर आंगार वचपाक शकता तुजे वाटेक येता म्हणून, जाल्यार तुकांय सांबाळून राव म्हणून सांगलां. तुकांय तुजें कितें करपाक शकता ते हे करपाना म्हणून. आनी काल तेणें आपलो स्टँडर्ड दाखयलो. काल तेणें दाखयलें की आपूण कितें करूं शकता. आनी आतां आमचोय टायम येयला, आमी कितें करून दाखयता. कित्याक आमकां हेजे फुडें जावं ते सांतांद्रेचे जावं ते गोंयभरचे लोक जेंच्यांनी आमचेर इतको विश्वास दवरलेलो, तांकां खंय ना खंय तरी आमकां परत तांकां अशें एक तांकां अशें गद्दार जावं एक पिशान काडपाक आमकां बरें दिसपाना. कित्याक आमी अशें केन्नाच चिंतनाशिल्ले. हे लेवलाचे पॉलिटिक्स आमी केन्नाच चिंतनाशिल्ले. आनी हे लेवलाचो व्हिडिओ काडटलो अशें केन्नाच चिंतनाशिल्ले. कित्याक खंयचीय जावं पॉलिटिकल पार्टी जावं ऑर्गनायझेशन अदोतेचेर पॉयंटार येता, कित्याक ती 20-25 वर्सां वयता फुटपाक. आनी हेणें हें करून दाखयलें पयलीं. मनोजाचे बंगले, फेक बंगल्याचे व्हिडिओ करून घालताले, पोस्टर करून घालताले, आमकां साडयो न्हेसोवन पोस्टर करून घालताले. हांव अजय मनोज. मेसेज सुद्दां आसतली, सगळे मेसेजांनी आसा. ते कसो आपयतालो, कितें सांगतालो. तुमकां मिडियाक सुद्दां हांवें अपील केली की सांगात म्हणून, कित्याक हो लास्ट हें आशिल्लो म्हाजो तरी. आनी म्हाज्या वाटेच्यान म्हाका कांयच रिग्रेट ना आयज. कित्याक हांवें आनी मनोजान जावं अजयान हांवें तरी म्हाजी तुमकां सांगपाक शकता की सामको हितूनच्यान प्रयत्न केल्ले, म्हणून म्हाका कांयच रिग्रेट ना. जावं तो विरेशा कडेन जावं तुमचे कडेन येवपाक सुद्दां प्रत्येक जाणांक अपील केल्ली की ताका हें करचो, ताका हाडचो म्हणून. कित्याक एक एकदां कितें कोणी कितें भडकयता, कितें जाता तें कळनाशिल्लें आमकां. पूण आयज जर दिसता जाल्यार मॅक्झिमम मिस्टेक ही विरेशाची दिसता. कित्याक तो दूद पिवपाचो भुरगो न्ही. बाकीच्यो खूब गजाली एक्सपोज करपाच्यो आसा. कित्याक एक्सपोज करपाक जाय, कित्याक हो आमी घडयल्लो लिडर. हो खंयचो तरी बॅकग्रावंड तेजो बापूय जावं आवय बापूय कोण तरी पॉलिटिकल पंच ना. हो खंय तरी कॉलेजीन सीआर जाल्लो, जीएस जाल्लो मनीस न्ही. हेका आमी घडयल्लो उलोवपाक, आनी हेका आमी मनोजान शिकयल्लो. तेका स्टेजीर चडयल्लो मनोजान, तेका असेंब्लीन उलोवपाक मनोज दाखयतालो, तेका प्रत्येक पॉयंटर बरोवन मनोज दितालो. ते सगळें आसा आमचे कडेन, सगळें आसा. टायम येता तेन्ना जाय जाल्यार चड तर आतां काल केलें तशें जर परत करता जाल्यार हे टायम येता तेन्ना तेजे एक्सपोज करीत रावतले. गोंयभरच्या लोकांकूय कळपा बरें, मिडियाकूय कळपा बरें. फुडले फावटी क्वेश्चन विचारता तेन्ना ताका विचारात की तुवें कित्याक कसलोच प्रयत्न केलो ना, आनी कितें तरी आसा तुजे हितून, आनी कितें जाय तुका तेंचे कडल्यान. प्रत्येक जाण आयज जे गद्दारी केल्या हाजे कडेन ते आयज हेच्या वांगडा क्लोज आसा. प्रत्येकाचे पोस्टर, फॅमिलीचे पोस्टर
कोण घालताले पोस्टर, तो म्हणटा आपूण काय उलयनाशिल्लो म्हणून, आपूण काय उलयना, आपूण थंड नाशिल्लो म्हणटा, आपूण थंड नाशिल्लो. पूण तेजो स्वताचो स्टाफ, जावं ते करिश्मा जावं तो सुदेश तेजो ड्रायव्हर जावं तेजो धीरज जो सोशल मिडिया इन्चार्ज तेजो, हे सगळे ते स्टेटस घालताले. अजयान एक कंप्लेनी फायल केल्ली आसा करिश्माचेर, त्याच टायमार सुदेशान घातलेलो. आणि जेन्ना सीईसी मिटिंगेक तेका विचारलें की तेंका तूं सांगना, तो म्हणटा तुमी सांगा म्हण तेंका. आता हो केदो व्हडलो जोक. आणि विरेश कसली गेमी खेळटा ती भया, तुमी सांगा. सेम ताणें सांगलें जुलियसा टायमार, तुमी सांगात म्हण तेका जेन्ना आपयलो 5 जाणांची कमिटी काडली जाल्यार हे सांगता ऑन द मर्सी ऑफ सांतांद्रे तुमची ही सगळी पार्टी चलता म्हणून. आणि पयरूय तो तेच उलयता, म्हणल्यार तेका कांयच फरक पडना. मनोज गेलो हे गेलो पार्टी हे जाता ते कांयच फरक पडना. तो सुशेगाद आसा, तो आपूण एमएलए आणि तेंच्यांनी आमकां चॅलेंजूय करना, आमी तेका इंडिपेंडंटसून निवडून हाडटा म्हणून. ही चॅलेंज ते स्टाफान केल्ली. आनी हेच उतरां तो उलयता विरेश. तुम्ही सांगा तेका इतकेच सांगले की तुका ते लिडर माननाका म्हणून. हे हांवें सांगलां, सगळें रिकॉर्डेड आसा, तुका ते लिडर माननाका म्हणून. आमी सांगता म्हणून. सकल जेन्ना ती मिटींग चालू आशिल्ली, मॉप करून घेवन येयल्लो, सगळे एंटी पार्टी आशिल्ले, तेजे सांतांद्रे सगळे लोक आशिल्ले, थोडे सगळे एंटी पार्टीनी, पूण थोडे जाणां जे तेका भुललेले आसा तेंकाय सांगता. हे सगळे मॉप घेवन येयल्लो, तेणें आपयल्ले थंय सीईसी मिटींग आशिल्ली. सीईसी मिटींगेन इम्पॉर्टंट डिस्कशन जावपाचें आशिल्लें. मनोज रिजायन जालो तेचेर डिस्कशन जावपाचें आशिल्लें. पूण सकल मॉप घेवन गेलो आनी वयल्यान स्टेटमेंट दिता सकल मिटींग भितर चालू आसा. विरेशाचो फोन फुडल्यान आसा, आमच्या सगळ्यांचे फोन फुडल्यान आसा. आनी सकल मिडियाक बायट दिता की विरेशाक ह्युमिलेट करता म्हणून आमी. हेचे पयलीं तेजो तुषार म्हणून तो बसलेलो. हो तुषार म्हणटा तो मनीस हेंचे ऑफिसान पांय दिनाशिल्लो. तेका अजयान आपल्या कडेन बसोवन तेका सगळो ट्रेन केलो. तो जेन्ना स्ट्रायकाक बसलेलो तेन्ना कोणाक काय खबर नाशिल्लें. हांवें भायर वचून स्टेटमेंट दिलो, मागीर मनोजान स्टेटमेंट दिलें की तुषारूय आसा तेका हें करा म्हणून. ते लोकांक भुरग्यांक आमची जी सोशल मिडिया टीम आशिल्ली तेका सांगलें, तेका सांगलें की तूं तेकाय हें कर म्हणून, की तो हें जातालो भितरले भितर. पूण जेन्ना तेका सांगलें मनोजाक मेळपा जाय तेन्ना तो रेडी ना. वयल्यान पोस्टर्स करता आमचे, आनी हेच भुरगे तेजे पोस्टर्स करता सगळे. आनी विरेश ओगी रावला. हे सगळें तो पळयता. ह्यो मिटींग घेवपा लागून जेन्ना मडगांव आपयले तेन्ना आमकां कोणा सांगूना. जे कोण तेका दिसताले की एंटी पार्टी तेंकां सांगलें. आनी विरेश एकूच सांगता, तूं ह्यो आमच्यो युट्यूब, फेसबुक, व्हॉट्सएप चोरी करपाक शकता. तूं एक चोर म्हणून प्रूव जाल्लो आसा. पूण तूं पार्टी चोरपाक शकचेना, कित्याक ही पार्टी अशीच घडलेली ना. कित्याक ही पार्टी तुका बरे भशेन दिवपाक सोदताले आमी. त्यो मेसेजी आसा भितर, पार्टी घेता घे म्हणलेली तुका. पूण तुका दुसरे भशेन तेजे कितें तरी आशिल्लें. आयज कोण फाटल्यान आसा कितें आसा तें आमकां खबर ना, पूण मेजर कल्प्रीट तूच आसा. कित्याक जर तूं ऑफिस बेरराचें उलयता जाल्यार ऑफिस बेरर म्हणून तुवें आयज आमकां काडून उडयल्लो आसा. फावंडर मेंबर्स आसा तांकां काडून उडयल्ले आसा. जेणे जेणे तुका कोणे कोणे पावला तेंच्यांनी काडून उडयल्ले आसा. मनोजाचे बंगले खूब दाखयले. आयज एक बंगलो गाजता सांतांद्रेन, वचून पळयात कोणालो तो. फ्रेंच डिझायनान तो बंगलो बांदला. हो बंगलो आमी करपा जाताले, आमकांय चॅट आउट करपा जाताले, पूण हेंच्यांनी चॅट्स आउट केली. विरेशाचे कितके चॅट्स आसा म्हाजे कडेन. हो बंगलो गाजता, तो कोणे आनी कसो बांदला तो मिडियान सर्च करचो. वेगळे वेगळे बिल्डर्स थंय एनक्रोच करता, थंय व्हडले व्हडले बिल्डींग बांदता, हेजेर कसल्योच कंप्लेनी घालना, वयता लास्ट वयता फक्त नाटकां करपाक वयता. हें सगळें काडचें पडटलें, कित्याक आमकां परत लोकांक पिशांत काडपाचो ना. हें कितें घडना तें आमचे कडल्यान चूक जाली अशें म्हणटा. कित्याक आमी तेका लिपोवन दवरलो, आमी तेका सांबाळून दवरलो, आमी तेका दवरलो. हेजो हेतून मस्ती करताले हेतून, तेन्ना आमी तेका हें केलो. पूण आयज हो आमचेरूच चडलेलो आसा. आमकांच तेणे चिड्डुपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी म्हाका जेन्ना मनोजाक हांवें जे रेवल्युशन हांवें जर स्टार्ट केलां, हांवें जर क्रांती हें केला जाल्यार ती फक्त आनी फक्त मनोजा लागून आशिल्ली, आनी कोणा लागून आशिल्ली. मनोज हो म्हाका भावा सारको. मनोजान आनी तेजे फॅमिलीन जर आमकां कितें केलां जाल्यार खूब कितें केलां आमकां लागून, तें आमी केन्नाच विसरपाक शकना. विरेश विसरलो, विरेशाचें सोडून घाल, व्हडलेशें घेवन बसप ना तेका. आतां तेका हांव सिरियसूय घेयना सद्याक, म्हणून आयज हो व्हिडिओ आउट केला. खूब जाणां म्हाकाय क्वेश्चन करताले, तूं ओगी रावता कित्याक ओगी रावता काय म्हणून. पूण टायम येतलो तेन्ना उलोवचेच पडटलें. सगळ्यो गजाली आमी भायर काडटले. आयज जर मनोज आशिल्लो जाल्यार हेजी कापस्ताद नाशिल्ली ती सीईसीक येवन बसोन थंय उलोवपाची. कित्याक तेंच्यांनी
जें कितें केल्लें तें फक्त तेका भायर काडपा लागून केल्लें आनी हितून आमी मे बी ट्रॅप जाले तें म्हणपा लागलो आपल्या कडेन जायना आमी खूब प्रयत्न केलो सांगपाक पण हें आतां जेन्ना हाती भायर गेलो तेन्ना मनोज सोडून गेलो आमकां मनोजान आयज सगळो त्याग केल्लो आसा पॉलिटिकल हेजोच त्याग केल्लो आसा पूण विरेशाक हेजे कांय पडलें ना हेजे मोठो खेद आसा आनी हेका आमी प्रत्येक रेव्होल्युशनरी तुमकांय सांगता की आमी हेजेर एक फिनिक्स जो हे आसा बर्ड आसा तेजे प्रमाणे आमी वयर सरतली हितूनच्यान भिवपाची गरज ना प्रत्येक जाणांक सांगता की तुमी भियो नाका आमी सगळे हितूनच्यान पळोवया सगळे हितूनच्यान कशें हेंकां पार्टी कशीच दिवपा येना पार्टी दिवचे ना म्हणल्यार दिवचे ना तेंच्या हातीन कांय ना तुमी स्ट्रॉंग रावा आमचे बरोबर कित्याक हो फोटींग हो जेन्ना ताका विचारता तेन्ना हो घुसपडून सांगता हो जेन्ना मनोजाचे जेन्ना कितें विचारलें तेन्ना तो घुसपडून सांगता आमी ओपनली उलयता म्हणून आयज आमकां एक ओपनली उलयतकीर कितें जाता की प्रत्येकाक त्या टायमार वायट दिसता पूण जेन्ना कोण तरी घुंवडून सांगता तो क्लियरली कळटा रिसंट इंटरव्यू पळया तेजो कसो घुंवडून उलयता तो तेन्ना तो क्लियरली कळटा कसलो फोटींग आनी खंयच्या हेजो तो फक्त सेल्फिश इंटरेस्टा लागून आशिल्लो आनी फक्त सेल्फिश हेका लागून तो थंय आसा म्हणून तेच्या कडेन आसा ते फक्त सेल्फिश लोकूच आसा